मोगळा बाप्पा तू जावन आसाय हांव आसा म्हणलो देव आमच्या संगाता सदांच आसचो आनी आमकां राखचो सांबाळचो सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय आमी तुका अर्गां दिता वो दीस तुवें आमकां दिलाय वो वेळ तुवें आमकां दिलाय तुजे उतरां मरेपात आमचे लागीं तूं उलयताय आनी आमकां तूं नितळ करताय आमकां तूं बरें करताय आमकां तुजे सरशी परत्यान येवंक तूं वाट दाखयताय ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगळा बाप्पा तुजे उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलय आमकां तूं आनीकी चड तुका मानवची जिणी जिवंक आमचो मेस्तांक तूं कृपा दी तुवें बसयल्लो तस्सो पवित्र आत्मो आमचेर तुवें पाटयलाय त्या पवित्र आत्म्या मरेपात आमकां तूं मजत दी आमी आयकोवचें उतर आमी उलोवचें उतर आमी वाचचें उतर तूं आशिर्वादीत कर आमचे जिवीत तूं आशिर्वादीत कर भोव मोगळा बाप्पा तुजें उतर्स म्हणटा तूं सरस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकाशी जाल्यार हे सर आशिर्वाद तुजेर पडटले तूं आशिर्वादीत जातले म्हणून तुजें उतर सांगता देखून तुजें उतरां मरेपात तूं आमकां आशिर्वाद दिवंक शिवरताय तुजें उतर सत मानूंक आमचो मेस्तांक तूं कृपा दी आमची काळजां म्हणा नितळ कर आमकां तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं भर आमी ह्या संवसारांत आसल्यार संवसारांत आमी जिवन आसतना आमी तुजे सांगाता जिवंक आमचो मेस्तांक तूं कृपा दी तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आमचो मेस्तांक लाभय हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 अर्गां तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू जय जय तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 देवाक तुमी काळजाया देवसाराक तुमी आड रावा तेदना तो तुमचे तावणू फोळतलो देवाक काळजावणू ताच्या पांयांतला आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो तुमच्या हातांत पवित्र पुस्तक आसा गी हाडला गी देखून पळया पवित्र पुस्तक आमी हाडला जाल्यार आमी निजायकी बागी तो पवित्र पुस्तक हांगासर हाडून आमी देवाचें उतर परगट जाताना आमी तो उक्त करून पळयता जाल्यार वाचता जाल्यार आमी निजायकी बागी देखून पळया हाच्या पयले फादर जेरी तांणी सांगलां पवित्र पुस्तक तुमी हाडला जाल्यार देवाचें उतर आयकतना तुमी तो आपडतात ताजो स्पर्श जाता दोळे पळयतात कान उतराचेर आसात तेदाला कसलेंच वायट आमचे सरशी येवंक सखाना देखून पळया हे उतर आमच्या हातांत आसतना त्या उतराचेर आमचें मोण आसतना उतर आमी आपडून आसतना पळया आमकां कितले एक आशिर्वाद आसा पूण कितें जाता गे म्हळ्यार आज नेंगी हाच्या पयलीं आमी तुमी आयकलां जाल्यार म्हणजे आमी देवाचें उतर आयकोन बरी जाल्ल्याच्या की चड मनशाचें उतर आयकोन पाड जाल्ली चड आसात गिनांत देखून पळया देवाचें उतर आमकां बरें करता पूण आमी मनशाचें उतर आयकोन जायते फावटी आमी पाड जाता ह्या देवा तावणूच आमी पयस वेसो संभव आसा देखून देवाचें उतर आमी आयका जाय मनशाचें उतर आमी सिरियस घेवची गरज ना देवाचें उतर आमी सिरियस घेता जाल्यार आमचें जिवीत सुफळ जाता देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आज नेंगे जायत्यांक कंत आसा म्हणजे खंयसर म्हणजे संवसारांत आसतना कशें कंत आसाच म्हणजे कामांत आसतना आनी खंय आसतना कंत आसाच पूण देवाच्या पांयांतलो आसतना आमकां कंत आसा जाल्यार कंत आसूंक जाय की संतोश आसूंक जाय देखून पळया आमी उजवाडाक म्हणजे देवाक लागीं सरतना देवाक आमी सोदतना देव आमकां कितें दिता बेजाराय दिता की संतोश दिता संतोश दिता आमची कंत तो काडून उडयता देखून पळया आज कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी संवसारांत पुरा जावचें पुरा गणितां पुरा पळयतना गणितां पुरा आयकता आसतना सगळें आमच्या मतीक येता आसतना आमच्या दोळ्या मुखार येता आसतना म्हणजे देव म्हणलो आसा गी म्हणून आमकां बगता थोडे फावटी म्हणजे निजायकी नेंगी देव आसा गी अशें कित्याक जाता अशें कित्याक घडटा म्हणून आमकां थोडे फावटी सवाल येवंक पुरो देखून पळया थोड्या प्रवाद्यांक अशेंच मतींत आयलें कित्याक अशें जाता कित्याक नीत जायना कित्याक सत ना कित्याक न्याय ना कित्याक अन्याय जाते आसा असले एक सवाल आमकां मात्र न्ही देवान विंचलेल्या प्रवाद्यांकी असलेंच एक सवाल आयला असलीच एक कंत तांकां दोसल्या देखून पळया
हबक्कूब प्रवादीच्या बुकांत थंयसर हबक्कूब शीण उलयता, देवा विरोध शीण, कित्याक अशें घडटा म्हणून तो शीण उलयता. पळया हबक्कूब प्रवादीचो बूक अवस्वर 1 वोळ 2 तावण 4 पर्यंत. हबक्कूब चॅप्टर 1 वर्स 2 to 4. प्रवाद्याचो शीण. सर्वेस्परान केन्ना पर्यंत हांव तुका उलो मारीत रावू? प्रवाद्याचो शीण. प्रवाद्याचो कितें जावन आसा एक शीण न्ही, कित्याक तो एक दुर्साता म्हणयेत. सरस्परा केन्ना पर्यंत हांव तुका उलो मारीत रावू आनी तूं म्हाका आयकूंचो नाय. तूं म्हाका आयकूंचो नाय. जुलूम अशें म्हणून हांव तुका बोब मारता. जुलूम जावन आसा म्हणून हांव तुका बोब मारता. पूण तूं म्हाका निवारिनाय. पूण तूं म्हाका कित्याक निवारिनाय? खोटेपण म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय? खोटेपण अन्याय म्हाका कित्याक पळोवंक लायताय? तूं अन्यायाचो प्रेक्षक कित्याक जालाय? तूं अन्यायाचो प्रेक्षक म्हळ्यार अन्याय पळोवनूच कित्याक रावलाय, नीत कित्याक करिनाय? नास आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार आसात. झगडी आनी दुस्मानकाय वाडत वेतात. सगळे वायट वाडूनच वेता. नास, जबरदस्ती, झगडी वाडत वेतात. 4 पर्यंत. हे वरवीं कायदो निर्बोल जाला आनी न्यायनितीचो बोंगोस्तोल जाला. हे वरवीं कायदो, देवान दिलो कायदो निर्बोळ जाला आनी न्यायनितीचो बोंगोस्तोल जावन आसा. कित्याक अशें जाता? कित्याक अशें घडटा? म्हणून प्रवादी पळय हांगासर शीण उलयता. कोणा विरोध? देवा कडेच तो शीण उलयता. कित्याक अशें जाता म्हणून. पळया तो उलयता आसतना देव जाप दिता की ना? म्हणजे आतां पळया, आतां खंयसरी कोणाक अन्याय जालो जाल्यार जावं पुरो आतां थोड्यांक देवाची वळख नासलेल्याक अन्याय जाता, पूण तांकां कोणाक उलो मारचें म्हण कळीत आसा. मनशा कडेन सांगतात आनी थोडीं जाणांनी वगेस रावतात. कित्याक म्हळ्यार चड आमी उलोवंक गेल्यार आमकांच लगड घडती म्हणल्यार भिरांती न्ही. थोडे फावटी थोडीं जाण ओगे रावतात. पूण पळया देवाक उलो मारलो जाल्यार देव नीत करता की ना? देव नीत करता. देव खंत बेजारेक हाडून उडयता. देखून पळया देवाक अन्याय म्हळ्यार अणीत म्हळ्यार कोणी कश्ट रस्ते पळोवंक जायना. देवाचे दोळे निर्मळ. देखून पळया थंयसरच देव जाप दिता. प्रवाद्याच्या शिणाक म्हणजे ताच्या दुर्सवण्याक, ताच्या एक सवालाक देव जाप दिता. पळया त्याच अवस्वरांत वोळ 13. हबक्कूब चॅप्टर 1 वर्स 13. तुझे दोळे इतले निर्मूल की अन्याय तुज्यान पळोवंक जायना. तुझे दोळे इतले निर्मळ, इतले पवित्र की तुज्यान अन्याय, तुज्यान वायट, तुज्यान खोटेपण पळोवंकूच जायना. देखून देवाक अन्याय, अणीत, वायट पळोवंकूच जायना. देखून पळया देव जाप दिता. आनी मुखार थंयसर पळया देव कशें जाप दिता. प्रवादी शीण उलयता आसतना, प्रवादी दुर्सात आसतना, प्रवादी निंगी असलें घडीत घडलां म्हणून सांगता आसतना देव थंयसर कशें जाप दिता. पळया हबक्कूब प्रवादीचो बूक अवस्वर 2 वोळ 2 तावण 4 पर्यंत. हबक्कूब चॅप्टर 2 वर्स 2 to 4. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली आनी म्हळें, दर्शन बरोवन दवर आनी ते सोंपेपणी वाचूंक जावचे खातीर फळयांचेर ते बरय. फळयांचेर ते बरय. दर्शन बरोवन दवर. कित्याक हांव तुका दर्शन दिते आसा नीत जातली म्हणून. देखून बरोवन दवर. हे दर्शन आपल्या निर्मेल्ल्या काळा पासून ते शेवटे विशीं उलयता. नेमलेल्या काळा पासून शेवटा विशीं उलयता. म्हळ्यार एक शेवट आसा. आतां काळ आरंभ जाला. जावं पुरो आतां कोट्यांचो काळ, आतां जावं पुरो कोटेपण आदारसो तांकां वेल, पूण एक काळ येतलो. देखून राखून राव म्हणून सांगता मुखार. आनी ते फटयना. ते फटयना म्हणजे देवाचें दर्शन, देवाचें सत फटयना. ते गणाय करीत जाल्यारी ताची वाट पळोवन राव. कित्याक ते खरेच येतले. ते येवंक लांब काळ लावचो ना. ते खरेच येतले. येवंक लांब काळ लागचो ना. देखून देवाची नीत खरेच जातली. ते देवाचें दर्शन तुका कितें लाभलां नितीचें जावंक आसलें ते खरेच येतले. देखून लांब काळ लागचो ना. देखून पळया देवाची नीत जाताच, न्याय जाताच. देखून लांब काळ लागना.
देखून आमी मात्र सोसणीकाय न्ही आमकां आजच जायचें म्हळ्यार जायना आमकां जायते पडयो न्ही आज मागणें केलें आज हांवें म्हजे कश्ट देवा कडेन सांगले म्हणजे न्ही आजच न्हीत जायचें म्हळ्यार जाता गी लांब काळ राखून राव म्हणटा देखून कितलो काळ म्हण कळीत ना आमी थोडे पटी न्ही राखून राववा जाय आमी देवाचेर विश्वास दवरी जाय आनी राखून राववा जाय म्हणजे हांगासर न्ही हांगासर आमी आसा म्हणजे देवा मुखार आसतना न्ही कितें जाता की म्हळ्यार ह्या संवसारांत पुराणी मनीस थोडे वायट बरें कितें करता लिपोवन दवरता पूण एक पटी ते एका वेळार ते भायर पडता की ना भायर पडता तेच प्रमाणे आमचे जिवीत म्हणयेत आमी कितलेय न्ही लिपोवन दवरल्यार ते एका वेळार एका संदर्भार ते भायर पडता देखून वायट न्ही ते आमकां नासाक व्हरता देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता राखून राव देवाचेर विश्वास दवरून राखून राव लांब काळ लागचो ना देव नीत करतलो देव समाधान दितलो देव शांती दितलो देखून राखून राव म्हणून सांगता देखून पळय आमी राखून राववा जाय सोसणीकायेन राववा जाय देखून मुखार कितें म्हणटा 4थी ओळ पळय जो मनीस प्रामाणीक न्हय तो नांस जातलो पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो पळय कोण मनीस प्रामाणीक न्हय तो नांस जातलो प्रामाणीक न्हय असलो मनीस नाश जातलो प्रामाणीक कोण न्हय पळया तो नाश जातलो प्रामाणीक मनीस नाश जायना प्रामाणीक न्हय पळया तो नाश जातलो पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो देखून आमी देवा मुखार प्रामाणीक जाताना आमच्या विश्वासीपणा वरवीं आमच्या भावार्था वरवीं आमी जियेतले देखून आमकां पळया सदांकाळ जियोंक मेळटलें देखून विश्वासीपणा वरवीं देखून विश्वासीपणाची न्ही परीक्षा ह्या संवसारांत जाता आमी विश्वासी रावता म्हणली परीक्षा जाता देखूनच पळया देखूनच हांगासर पळय आपल्या विश्वासीपणा वरवीं आमी जियेता देखून जेजून कितें सांगलां पळया खंत करून रावंक आमकां सांगूं ना ह्या संवसारांत मातेवास वांजेल आवस्वर 6 ओळ 20 आनी 5 आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 to 26 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका काना प्रास जीव व्हरती आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्हय देखून पळया खाणा प्रास जीव व्हरती म्हणजे खाणा प्रास न्ही तुजी कूड व्हरती देखून पळय हांगासर देवाचे उतार सांगता कितें खावचें कितें पांगरचें म्हणून खंत करिना म्हणजे खाणा प्रास जीव काना प्रास जीव व्हरती आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्हय खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी नेसना प्रास तुजी कूड व्हरती न्ही म्हणून पळया देखून आमी खंत करून ह्या संवसारांत न्ही जायते पोटी आमी कितें करता खंत करून आमी बसता म्हणजे ती एक आमची संवय जाल्या न्ही जायत्यांक म्हणजे कितें करतात आपणाची कंत आपणा भितरच दवरतात न्ही कंत दवरून जिवंक जाता गी कंत भितर दवरून बैलान मात्र न्ही कांयच जावना म्हणल्या बरी आसतात पूण भितरल्यान जायती खंत घेवन जिवंक पळयतात देखून पळया एक पटी कितें जालें की म्हळ्यार एक ल्हानशें भुरगें एक कितें म्हणटात एक 8 वर्सांचें ल्हानशें भुरगें एका घरा मुखार थंयसर घरा मुखार एक व्हडलें तळें आसा थंयसर बसून आसलें आनी आवय केंगी भितर आसली बसून बारीक कंतीन आसा ल्हानशें भुरगें मस्त कंतीन आसा तेदल आवयन येवन विचारलें कित्याक तूं कंतीन आसाय आनी उदकाच्या तळ्याक पळोवनूच आसा उदक आसल्या तळ्याक पळोवन थंयसर कंतीन बसलां तेदल आवयन विचारलें कित्याक तूं कंत करनासाय कित्याक कसली कंत तुका म्हणून सांगतना ते भुरगे सांगूंक लागले हांव आतां ल्हान आसा न्ही आनी व्हड जाता गी ना वय तूं जाताय व्हड जावन तूं इस्कालाक वेताय गी ना इस्कालाक वेताय इस्कालाक वचून मागीर हांव कामाक वेता गी ना वय तूं कामाक वेताय कामाक वचून मागीर हांव तरणाटी जावन मागीर व्हड जाल्या मागीर हांव म्हातारी जाता गी ना वय जाताय तूं पूण म्हातारी जाल्या उपरांत हांव ह्या तळ्यांत पडोवन मरता गी म्हणून म्हाका कंत दोस्ते आसा म्हणून ते सांगूंक लागले म्हणजे पळय आज कितें जालां गे म्हळ्यार न्ही आमी जायते मुखार जायते चिंतून गरज नासलेली खंत करनासा लोक देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून
लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका लेका व्हरतो नेंगी आमकां देवान खावंक जेवंक दिलां जाल्यार आमी दादोशी नेंगी आमी संवसाराक येताना कांय घेवन येवंक ना पूण आमकां जेवंक दिलां खावंक दिलां न्हेसोवंक दिलां जाल्यार आमी दादोशीच सई देखून पळया देवाचे उतार सांगता देखून मुखार कितें म्हणटा 20 आनी 6 पळया अंत्रलाची सुकणी ती वंपिनांत लुविनांत वा तोप्यांनी पुजयनांत तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्या की उत्तीम न्ही सर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्या की उत्तीम न्ही देखून आमी उत्तीम आमी जावन आसा सुकण्या प्रास नेंगी सुकणी सकाळी वेळार उठोन ती खाण सोदून वेतात खंयसर खाण मेळात म्हूण सोदून वेतात तांकां बसयल्ले कडेन खाण मेळना पूण सोदून वेता तांकां सोदताना खाण देव दिता आनी तांकां पोसता तुमी म्हणजे आमी त्या सुकण्या प्रास कितल्या की वर्ती नेंगी म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता देखून आमी वर्ती जावन आसा सुकण्या प्रास त्या अंतराळ रूपच्या सुकण्या प्रास आमी वर्ती कित्याक ताच्या की चड आमच्या विशयान देवाक कंत आसा सुकण्याची कंत देवाक आसा जाल्यार नेंगी आमची कंत देवाक नांगी नेंगी आमकां जायते फावटी आमी पोसयल्ल्या मनजातीची कंत आसता म्हणजे नेंगी जावं पुरो पेटो जावं पुरो आनी कोंगडा कितें पुरो नेंगी जायती कंत आसता पूण पळया देवाक आमची कंत आसा आमकां कशें पळया मनजातीची कंत आसा जाल्यार म्हणजे जायते जाणां कंत ना पूण थोड्यांक आसता नेंगी लेकावरती कंत आसता देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता सुकण्या प्रास तुमी कितल्या की वर्ते जावन आसात म्हणून देखूनच पळया शांती आमकां खेदाला मेळटा मोणयो बूक आवस्वार 12 आनी वळू 20 आनी 5 Proverbs chapter 12 verse 25 कंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता पूण एक बरें उतर ताका संतोष दिता कंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता एक बरें उतर ताका संतोष दिता हांगासर आमकां कितें मेळटा बरें उतर मेळटा कंत आसली पयस वेता निरंतर आमी देवाचे उतर आयकतना आमचे ते असली खंत आमचे ते असली बेजाराय आमचे ते असले निरासपण हे सगळे पयस वेता आनी बरें उतर आमी आयकत आसतना आमकां संतोष मेळटा केवळ 40 दीस मात्र न्ही नेंगी थोड्यांक जावं पुरो 40 दीस मात्र हे भक्तीपण म्हणून मनीस चिंता पूण पळया हर एका वेळार खंयसर आमी आसल्यार देवाचे उतर आमी आयकत आसतना देवाचे उतर आमकां संतोष दिता देखून पळया आज कितें जाला की म्हळ्यार मनीस नेंगी भितरल्यान तो झिरो जाला म्हळ्यार भितरल्यान ताका समाधान ना पूण देवाचें उतर आयकत येयल्यांक मात्र बरें उतर म्हणजे देवाचें उतर आयकत येयल्यांक मात्र असलें समाधान मेळटा नेंगी आजकाल जीवघात पुरा चड जाल्यात कित्याक कंती वरवीं नाना रितीची कंत करतात देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता बरें उतर संतोष दिता बरें उतर म्हळ्यार जेजूचें उतर बरें उतर म्हळ्यार देवाचें उतर तें उतर मात्र आमकां संतोष दिता आनी खंयचेंय उतर आमकां संतोष दिवंक शकना देखून पळया बरें उतर हांगासर आमकां बरें उतर मेळटा धैर्य दिवचें उतर नेंगी आमची कितें म्हणटात आमकां एक काळजाक आमच्या काळजा कडेन देव उलयता न्ही केवळ एक आवाज मात्र न्ही आमच्या काळजा लागीं देव उलयता पळया इजाया प्रवादीचो बूक आवस्वार 40 वळू 1 आनी 2 आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 1 and 2 बुजवून दिया म्हजे परजेक बुजवून दिया म्हणटा तुमचो देव बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया देखून आमच्या काळजा लागीं देव उलयता आमच्या काळजा कडेन देव उलयता न्ही भायर देखून पळया आमच्या काळजा लागीं देवान उलयल्यार मात्र आमकां खरी बुजावण मेळटा आमच्या काळजाक लागल्यार मात्र आमकां खरें धैर्य मेळटा देखून पळया आमच्या काळजाक तें उतर लागतना आमचें तें म्हणजे आमी देवा थंय परतोवंक जाता ह्या वायटाक पाट करूंक जाता देवाक आमी लागीं सरोंक जाता देखून पळया काळजा लागीं उलय म्हणून सांगता त्या जाल्यार आमी धैर्यादीक आमी जाता त्या जाल्यार आमी बरी जाता देखूनच पळय तें उतर आमकां कितें दिता समाधान दिता देवाचें उतर न्ही अपार शांती दिता इल्लीशी शांती न्ही हांगासर कोणाकी शांती
जाय म्हणून बघता जाल्यार समाधान जाय म्हणून बघता जाल्यार देवाचे उतर समाधान शांती जोड दिता. कीर्तन 119 वोळ 160 साम 119 वर्स 165. कीर्तन 119 वोळ 160 तुझ्या धर्मशास्त्र समोर करतल्यांक अपार शांती लाभता. ताचे वाटेर कसलेंच अडकल आसची ना. तुझ्या धर्मशास्त्र समोर करतल्यांक अपार शांती लाभता. तांचे वाटेर कसलीच अडखळ आसची ना. देखून पळया आमचे थंय आनीक अडखळ आसा म्हणून आमकां बघता जाल्यार आमी धर्मशास्त्र समोर करी जाय. म्हळ्यार ते उतार आमी आयका जाय या ते उतार आमच्या मोतींत आमी कसय जाय. वस्से रितीरेंत ब्रदर रिक्सानान आमकां सांगलें कितें सांगलें म्हळ्यार कशें आमी देवाचे उतार नेंगी ती जाणवाय जोडची म्हणून ताणें एक बरें आमकां सांगलें. कशें आमी जाणवाय जोडयेत कशें देवाचे उतार आमचें तें बाळगून दवरयेत म्हणल्या विशयान ताणें सांगलें. कशें गी म्हळ्यार आतां तुमी हांगासर उतार आयकतात नेंगी आतां जावन दी वस्ते रितीर जावन दी आमी आयकत आसतना ते उतार आमी ते उतार बरयता नेंगी जायते जाणां बरयतात पूण बरयल्लें उतार उपरांत ते आमी वाचतना परत्यान वाचतना त्या उतराचेर आमची दिश्ट वेताना ते आमी सोदताना. आतां अध्याय आनी वाक्य खंय बरयलां म्हणून सोदताना ते उतार आमच्या मोतीक वेताना पळया त्या जाल्यार नव्यान ते उतार जिवे जाता. परत्यान आमकां ते उतार संतोश हाडून येता. देखूनच पळया आमी ते उतार अशें नियाळ करतना मात्र ते जाता. देखून धर्मशास्त्र समोर करतल्यांक अपार शांती लाभता. तांचे वाटेर कसलीच अडकळ आसची ना. अडकळ आसची ना म्हळ्यार देवसार लागीं येवंक ताका धैर्य पावचें ना. आतां पळया जेजूक जायते फावटी देवसारान नेंगी लागीं आयलो पूण जेजून कितें सांगलें पवित्र पुस्तकांत आसलें उतार काडून सांगलें मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जी येता म्हणून जेजून पळया सैतानाक जाप दितना नेंगी ताचें तोंड बंद जालें. देखून देवाचे उतार आमचे लागीं आसतना आमकां समाधान आमकां सर अडखळ्यांचेर जैत व्हरूंक जाता. देवाचे उतराचो मोग करतल्यांक अपार शांती लाभता समाधान लाभता. देखून ह्या संवसारांत जियेतना पळया कितले आमकां गरज आसा देवाचे उतार. कित्याक म्हळ्यार शांती दिता देवाचे उतार नेंगी कित्याक दिता शांती म्हळ्यार देवाच्या उतरांत सत आसा. म्हणयो बोकू आवस्वार 30 आनी वोळ 5. प्रोब्स चॅप्टर 30 वर्स 5. देवाचे हर एक उतर सत ताचे ते आसरो घेतल्यांक तो ढाल. देवाचे हर एक उतार सत केवळ एक उतार मात्र न्ही. आमी तडपडी नेंगी आमकां जाय जाल्ले उतार मात्र आमी अंडरलायन घालता या टीक करता नेंगी आमकां जाय जाल्ले मात्र हे म्हाका मात सांगला म्हणून आमी टीक घालता. पूण देवाचे हर एक उतार सत ताचे ती आसरो घेतल्यांक तो एक ढाल. देखून देवाच्या उतरांत तूं आसरो घेताय हांव आसरो घेता ते जाल्यार ते म्हाका ढाळ जावन म्हाका भद्र खोटें जावन देवाचे उतार रावता. देखून पळया देवाचे उतार सत जावन आसा त्या जाल्यार तुजी खंत बेजाराय पयस वेता. देखून पळय हांगासर येवन आमी कशें वसा जाय नेंगी ओडल पादजेरी तांणी आमकां सांगलें हांगासर आमी आयल्या रडोंक आयल्या म्हणून नेंगी खंयचे रडोंक कित्याक रडोंक पाताक रडोंक बेश्टे रडोंक न्ही म्हणजे पाताक रडोंक पूण पाताक म्हळ्यार वायटाक पाट करूंक. आतां वायटाक पाट करचें म्हळ्यार नेंगी आमी देवाचे तर आयकतना आमकां कळी जाता एक निर्धार आमच्या मोतींत आमी करूंक आसा की ना. थोडे फावटी आमी निर्धार करता म्हणजे आमकां कितें तरी आतां एक वायट आमचें थंय दाखोवन दितना देवाचे उतार आमी निर्धार करता आनी हांवें अशें करूंक नजो आनी हांवें इल्लेशें मागणें चड करी जाय आनी इल्लेशें उतार हांवें बरें नियाळ करी जाय म्हण आमी निर्धार घेता. ते जाल्यार पळया आमकां बरेंपण जाता. देखूनच हांगासर सांगता देवाचे हर एक उतार सत. देवाच्या उतरा भायर दुसरें खंयचेंय सत म्हणूंक जायना. दुसरें खंयचेंय सत न्ही दुसरें पुरा बदलता फोट जाता पूण देवाचे उतार केन्नाय फोट जायना. हर एका वेळार ते सत हर एका वेळार. आतां सकाळीं जावन ह्या घडये पर्यंत आमी आयकले हर एक देवाचे उतार सत. तुमी हांगासर वाचचें जावन दी आयकोचें जावन दी हर एक देवाचे उतार सत. त्या उतरांत आमी आसरो घेतना पळया आमकां रक्षण आसा आमकां एक भद्रती आसा. जायते जाणांक हांगासर येतना जावं पुरो थोडी जाणां नेंगी आमी जायते फावटी म्हणजे देवाचे उतार वाचून उडास करून घरांतल्यान भायर सरचें. आतां दाखल्या खातीर आमच्या पैना वेळार देवाचे उतार आसा नेंगी आमच्या पैना वेळार जायती देवाचे उतरां आसात.
आतां निर्गमनाच्या बुकांत आसा तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केले सुवातेक तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एका दुताक तुमच्या मुखल्यान धाडटलो तो तुमची वाट तयार करतलो तुमच्या पयनार तो राखतलो म्हणून ते उतार आसा न्ही ते उतार सांगून आमी घरांतल्यान भायर गेल्यार ते उतार डाळ जाता की ना आमकां डाळ खरेंच जाता तशें हर एक समस्यांक देवाचे उतार आसा ते सत जावन आसा आमी ते उडास करनगी आमी ते सत मानून आमी वेता आसतना आमची पावलां तो देव ताच्या दुता मरीपात राखता देखूनच पळया देवाचे हर एक उतार सत देखून आमी कितें करीचे की म्हळ्यार आमची खंत देवाच्या उतरां मरीपात आमी काडूंक जाता आमच्या सक्ते वरवीं आमी चिंतून आमची खंत पयस करूंक जायना देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता आमकां आमी सुफळ जायचे जाल्यार आमी कितें करीचे जायते जाणां सांगतात न्ही काम केल्यार मनीस सुफळ जाता थोड्या मट्टान जाला म्हूण दिसोंक पुरो पूण खरेंच सुफळ जायना केवळ देवाच्या उतरा वरवीं आमी सुफळ जाता देवाचे उतार आमचें जिवीत सुफळ करता आमचें मन शांत करता आमचें काळीज शांत करता आमकां धैर्यान भरता आमकां जाणवेन भरता आमकां देवाच्या राजाक वेची वाट दाखयता आतां देवाचे उतार म्हळ्यार न्ही हें कितें म्हणटा मनशांनी बरयल्लें उतार गी न्ही पवित्र आत्म्याची ताळवार हाच्या पयलें तुमी आयकलां जाल्यार पवित्र आत्म्याची ताळवार पवित्र आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतर जावं तुमची ताळवार ती ताळवार आमच्या हातांत आसा जय देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देवाचे हर एक उतार सत हर एक उतार देखून पळया ते उतार न्ही एकाक एक कनेक्ट आसा की ना आतां उत्पत्ती ग्रंथांत हांव उगडापण पर्यंत न्ही एकाक एक मिलन म्हणल्यार बरी आसा सांकळ म्हणल्यार बरी आसा एक आमकां एक एकवट येता जेजू क्रिस्ता थंय सतांत आमकां एक करता देखून पळया कितें सांगता आमी कशें समाधान जोडूंक जाता ओडोळी आमी आयकले न्ही फातकाक आमी पाठ करी जाय वायटाक आमी पाठ करी जाय आमी वायटाक पाठ करतना माज जाता देखून पळया कितें सांगता किर्तनाच्या बुकांत किर्तनाचो बूक अवस्वर 1 वळू 1 थावण 3 पर्यंत साम चॅप्टर 1 वर्स 1 to 3 जो मनीस कोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या संगता बसाना बागार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत धर्मशास्त्रांत म्हणजे देवाच्या उतरांत या संदेशांत संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी पळया संवसारांत काम करतलो बागी म्हणून सांगोना या आनी कले एक व्हडलें साधन केलो मनीस बागी म्हणून खंयसरी सांगोना बगार जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना पतक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना बगार सरस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता देखून हांगासर ह्या धर्मशास्त्रांत आमी संतोषता पळया हाच्या की वर्त संतोष खंयसरी ना संवसारांत आमी खंय वसा असलो संतोष खंय ना खंयच्या काजाराच्या माटवांत ना खंयच्या फिल्मांत ना खंयच्या वस्तूंत ना केवळ वो देवा थंय मात्र आसो केवळ जेजू थंय मात्र ह्या धर्मशास्त्रांत मात्र आसा देखून पळया कितें म्हणटा मुखार तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदीस बावनान ताची पानां केदीस बावनान म्हळ्यार तो कंतीन बुडाना तो निराश जावन आसना कंत येवंक पुरो ह्या संवसारांत जियेतना जेजून सांगला कंत आसा पूण त्या खंतीन निराश जावन तो कोणशार बसना देखून देवाचे उतर आयकोनचे म्हळ्यार न्ही आमी त्या खंतीन जिवंक देवान आमकां विसोंक ना बगार थांतलें भायर काडूंक देखून पळया हर एक मनीस न्ही आजकाल न्ही टेन्शन म्हळ्यार ल्हाना भुरग्यांत हांव आसा टेन्शन ल्हाना भुरग्यांत हांव आसा केवळ तरणाट्यांक केवळ वडिलांक मात्र न्ही हर एकल्याक एक न्ही एका रितीन खंत घेवन मनीस आज ह्या संवसारांत आसा देखून तुका आनी म्हाका देवाचे उतर आमकां सांगता पळया आमी सुफळ कशें जाता आमी वळत्या उदका देगेर लायले रुखा बरी म्हळ्यार न्ही आमी एक फळां बरीत जिवीत जिवंक जाता आमकां पळयतना न्ही एक आमी पळया संवसारांत मनीस न्ही आतां इगर्जेन आमी पळयल्यार थोडे फावटी न्ही
शांती म्हणून एकामेका शांती दिताना नेंगी वळती की शांती दितात आणि कित मनशाक थोडे बडे दिता ते दिनात पूण ते एक नियम आसा नेंगे राईट आणि लेफ्ट पयले राईट शांती दिते मागीर लेफ्ट नेंगी तो सिस्टम करेक्ट फॉलो करतात नेंगी देखून पळया देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता पळया सुफळ जाल्लो मनीस नेंगी तो संतोशान आसता म्हणजे समाधानांत आसता देखून धर्मशास्त्रा वरवीं आमी सुफळ जाता आमची खंत बेजाराय सगळी पयस वेता देखून पळया आमचो खंत हुस्को आमी ताचेर सोडी जाय नेंगे हांगासर आमी ह्या संवसारांत जी येताना ही खंत बेजारी कित्या वरवीं येता ह्या संवसाराक वरवीं येता देवा वरवीं खंत येना देवा वरवीं बेजाराय येना ह्या संवसारा वरवीं ह्या संवसाराक आमी चड लब्ध जाल्यार चड आमकां ते सोसूंक जायना देखून पळया फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वोळ 6 आणि 7 फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 6 and 7 कसलोच कंत हुस्को धरी नाकात कसलोच कंत हुस्को धरी नाकांत कित्याक तुमची गरज मागण्यांत आणि उपकारी मनांत देवा कळीत करा तुमची हर एक गरज मागण्यान आणि उपकारी मनान देवा कळीत करा मनशा लागीं सांगून आमची कंत परिहार जाता गी जाल्ली जाल्यार नेंगी आमी आसते नासले हांगासर मनशा लागीं सांगून परिहार जायना आमची कंत बेजारे मनशा लागीं सांगून कांय जायना देखून पळया तुमचे कंत हुस्को मागण्यान ताका कळीत करा आणि उपकारी मनान ताका अर्गान दिया ताका कळीत करा तुमकां कितें दोस्ता ताका कळीत करा तुमकां कितें जाय ते ताचे लागीं मागा ताचे लागीं विचारा देखून पळया हांगासर आमी येताना न्ही आमी एक उडास दवरी जाय हांगासर आयिल्ल्या वेळार न्ही तो ताचें उतर आयकत आसतना आमी जागे आसांव जाल्यार ताचें उतर आमी आयकत आसतना आमी चीत दिवन आयकत जाल्यार आमी मागणें करतना आमचे मागणें तो चीत दिवन आयकता की ना आयकता देखून पळया पयलीं आमी ताका आयका जाय ते जाला आमचे मागणें तो चीत दिवन आयकता आनी आमच्या हर एका गरजांनी देव पावता देखून हर एक तुमची गरज उपकारी मनान देवाक कळीत करा देखून मुखार 7वी वोळ तो वोळ आमचे जनवायेन आटापक नजो जाल्ले ते देणे देवाचे समाधान तुमची काळजां आणि तुमची मनां क्रिस्ता जेसूच्या एकवटान शाबीत राखतली ते जाला म्हणजे ह्या रितीन तुमी करतना तुमची मनां क्रिस्ता जेसूच्या एकवटांत शाबीत राखतले तुमची काळजां मनां समाधानांत भरतली तुमचे मन शांतीन भरतले तुमचे काळीज उल्हासान भरतले देखून पळया आमकां आनीक समाधान कशें मेळटा खंयसर सोदल्यार आमकां समाधान मेळना हेणे तेणे सोदले थंय हांगा सोदले दीस रात हांवें सोदले हेणे तेणे सोदले थंय हांगा सोदले दीस रात हांवें सोदले सांतांच्या नांवान हांवें सोदले जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदले मेळोंक ना कांय मेळोंक ना थंय जेजूच्या नांवान हांवें सोदले जेजूक उलो मारन सोदले मेल्ले म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान देखून पळया जेजूच्या पांयांतला मेल्लें आनी खंयसरी नातलें समाधान देखून पळया देवाक आमी लागीं सरतना हें समाधान आमकां मेळटा देखून पेद्रूचे पयलें पत्र अवस्वर 5 वोळ 6 आणि 7 1 Peter chapter 5 verse 6 and 7 देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा कोणाचो बळवंत हात मनशाचो बळवंत हात गी मनशाचो तकल्लो हात पूण देवाचो बळवंत हात देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो सकयल पडलेल्या आमकां हर एकल्याक तो वयर उबारतलो ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा देखून ताच्या हाताखाल खालती करा म्हणल्याचो अर्थ नेंगे ताका लागीं सरा ताचे सरशी धांवून येया ताका समर्पी जाया म्हणून
देखून ताका लागीं सरतना पळया तो आमकां पडलेल्यांक आमकां उठयतलो. ह्या संवसारान हर एकलो पडुल्लोच आसचो, एक न्ही तर एका रितीन पडुल्लो. म्हणजे नेंगी ल्हानतावण कोणी भाग्यवंत म्हणून कोणी नांत. देखून पळया देवाच्या उतारांत ओडोली आमी आयकले नितीवान म्हणलो एकलोय ना म्हणून. आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार विश्वासी आनी नितीवान देव सर आमचे पातकां भोगसून आमकां तो नितळ करतलो म्हणून. देखून पळया देवाच्या उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून कितें सांगता परत्यान आयकुया. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा. देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. देखून तो एक दीस आसा, तो एक वेळ आसा, त्या दिसा तो वयर उबारतलो. ताणें निश्चित केल्ल्या वेळार देखून ताका तुमी खालती करा. देखून आज कितें जालां गे म्हळ्यार नेंगी मनशाक खालते जावंक वेळ ना. देवाक खालते रावंक ताका एक अवकाशी मेळना. निमाणे पिडा येवन नेंगी कश्ट येवन सोलवाल्या मागीर मात देवाक खालती जातात. देखून पळया सगळे आमी बरें आसतना, सगळे समा आसतना, आमचे जिवीत बरें आसतना आमी देवाक खालती जाल्यार कितलें बरें नेंगी. सगळें बरें आसतना तुजी भलायकी बरी आसा, तुजे सगळे कुटुंब बरें आसा, त्या जाल्यार आमी देवाक खालती जातना कितलें एक बरेंपण आमी देवा तोंड जोडूंक जाता. हाचे पयले तुमी फादर तांची शिकवण आयकला जाल्यार नेंगी वेळ उतरलो म्हणली शिकवण आयकला जाल्यार त्या शिकवणेन सांगलां नेंगी शीत वचून पेज जाल्या मागीर ते जेवंक जाता गे. शीत आसतना मात्र नेंगी देखून पळया देवाचे तार म्हणटा आयन्न वेळार आज तुका आनी म्हाका वेळ मेळ्ळा. देखून ह्याच वेळार आमकांच आमी खालती करतना पळया तो आमकां वयर उबारतलो. आमकां कितें जालां गे म्हळ्यार नेंगी ह्या संवसाराची राटावळी चड जाल्यात. ह्या संवसारांत आमी मग्न आसाव, आमचें ध्यान मावन संवसाराचेर दवरून आमी जिवन आसाव. देखून पळया आमकां खालती जावंक जायना. देखून आमी खालती जातना देव आमकां वयर उबारतलो, वयर उबारता. देखून पळया मुखार 7वी ओळू. सगलो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तस्सो तुमची जतन घेता. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा आनी तस्सो तुमची जतन घेता. आमची जतन घेतलो एकलो आसा, आमकां रचलेलो एकलो आसा, आमकां जीव दिल्लो एकलो आसा, तो आमची जतन घेता. आमची जतन ताका आसा, आमची चिंता ताका आसा, आमच्या विशयान तो चिंता. देखून पळया ओडोली नेंगी ब्रदर अँड्रून आमकां उगडास केला. म्हणजे ब्रदर रिक्सनान सांगलें उतर असो म्हणजे आवयच्या मोगा प्रास वर्तो मोग देवासो, आवयचो मोग सयत लजेगळसो मोग देवासो म्हणून. देखून पळया आमची चिंता ताका आसा, आमच्या विशयान हुस्को ताका आसा, आमच्या विशयान सगळे खळीत ताका आसा. देखून तो आमकां वयर उबारतलो. देखून पळया ताच्या हातान पडटना आमी एक सामान्य जायना बगार तो आमकां भोव बऱ्या रितीन उपयोग करता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आमी कितें जालां गे म्हळ्यार नेंगी आमी कितें करी जाय, आमी इल्लेशें मोन करी जाय नेंगी. आमकां आमची उलोवची रीत इल्लीशी बदला जाय. म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार आमी केदाले सांगा जाय न्ही हांव देवाक मेळटलो, हांव जेजू केदाले लागीं सरता, जेजू म्हाका जाय, जेजूक हांव लागीं सरता, अशें आमचें उलोवणें. म्हळ्यार जेजूक लागीं जावचें उलोवणें आमी उलयता जाल्यार एक दीस आमी जेजू सांगा तसो जियेतले. हांव आमी तें उलोवच्या बदलाक म्हजी घर पोले, म्हजे वस्तूर पोले, ते पोले, हे पोले, ह्या संवसारा विशयान तशें उलयल्यार आमी जेजू सांगता आसल्यार जेजू तावन आमी पयस वेतले. हांव कित्या खातीर म्हळ्यार आमी संवसाराक मुखार दवरता, जेजूक आमी मुखार दवरिना. देखून पळया आमच्या उलोवण्यांत जिवीत आनी मरण आसा म्हण देवाचे उतार आमकां सांगता. आमी जेजू विशयांत उलयतना नेंगी म्हजो जेजू म्हणटाना आमी जेजूचे जाता. जेजूचें नांव काडूंक आमी लजेल्यार आमी निमाणे नास जाता. कित्याक देवाचे उतार सांगता जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आनी ओळ 7, जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7. देखून देवाक तुमी खाल जाया, देवसराक आड रावा. देवाक तुमी खाळ जाया. सारकी आयकता कोणाक काळ जाय, कोणाक आड रावा जाय, देवसरा काळ जाया म्हण सांगा ना देवाचे उतार नेंगी. देवाक तुमी खाळ जाया आनी देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तोंड फोळतलो. एक आमी जाणा जाय. आतां देव बळवंत वय की न्ही, दुबाव आसा गे. देव बळवंत आतां देवसार भिवकुरो, देवसाराक धैर्य ना, तो भिवकुरो जावन आसा, ताका लागीं येवंक धैर्य ना, देवाच्या भुरग्यांक आपडूंक ताका धैर्य ना, ताका भिरांत आसा, ताका तो जायते भियेता.
देखून पळया आमी देवाक काळ जाताना देवसार फोडतलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. कित्याक म्हळ्यार देवसार भिवकुरो आनी तो अस्कत तो पडला, तो नाश जावचे अंतर आसा, ताका उठोवंक जायना. आमी कितें करता म्हणून आमी देवाक काळ जाताना पळया तो धांवतलो आमकां सोडून. देवसाराक आमचेर अधिकार ना. देखून पळया मनीस कितें करता गे म्हळ्यार आज देवा खाळ जावच्या बदला देवसाराक म्हळ्यार लागीं सरता, म्हणजे कळीत नासतना. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता. थोडे बडी म्हजे मती घेवचे. आतां देवाचें उतार सांगता न्ही देवसाराक आनी ताच्या दुतांक यमकोडा घालतले म्हणून न्ही, मनशांक यमकोडा घालतले म्हणून सांगता की देवाच्या भुरग्यांक या मनशांक सांगना. पूण कितें जाता गे म्हळ्यार मनीस वायट करन न्ही देवसाराक खाळ जावन म्हणल्यार बरी इडें दिता. त्या देखून थोडे मनीस यमकोडाक वसाजे पडतले. पूण देवाची खुशी ना, कोणेच नाश जावचे देवाची खुशी ना. कित्या खातीर म्हळ्यार न्ही आमी देवा ती पडतल्यार देवा खाळ जाल्यार आमी नाश जायना. पूण आजकाल पुरो खोटेपण पुरो पळयतना न्ही एक गणितां पुरो आयकात. ओडोळी तुमी आयकले न्ही त्या चलयेक थंयसर म्हणजे जिवेशी मारन त्या चलयेक मात्र न्ही जायत्या स्त्रियांक न्ही लगड काडन पुरा कितले पुरा लिपोवन दवरला. देखून पळया तशें पुरा करतल्यांक न्ही निमाणे वळखना जाल्यार देवाक लागीं सरना जाल्यार नासस यमकोडूस कचीत. देखून पळया देवाक आमी खाळ जाताना देव आमकां लागीं सरतलो. देवसाराक हाड रावतना देवसार आमच्या तान फोडतलो. देवाक आमी काळ जाताना देखून पळया देवाक आमी काळ जाय जी आज सकाळीं आमी आयकोन आसा येस न्ही देवाक लागीं सरा देवसाराक पयस करा म्हणून इतलेंच संदेश. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता आमी त्या देवाची पदवी सोदतना ताचे मुखामळ सोदतना तो आमकां संतोशान भरता. आज जावं पुरो हांगासर आमी पावल्या पूण आमी संतोशान भरतल्या त्या देवाची पदवी सोदतना. कीर्तन 105 आनी वोळ 3 साम 105 वर्स 3. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बोगाव, सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां उल्लासू. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा, सरस्पराक सोदतल्यांची काळजां उल्लासू. देखून पळया ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भक्तात भक्तेल्यांक न्ही तांची काळजां कितें जातात उल्लासान भरतात, संतोशान भरतात. देखून पळया आमची काळजांनी न्ही थोडे फावटी थोड्यांक संतोष ना, या समाधान ना. कित्याक नांगी म्हळ्यार ती देवाची पदवी वळखना त्या सोदिनांत म्हणलो अर्थ. देखून देवाची पदवी सोदतल्यांक तो संतोशान भरतलो, तांची काळजां उल्लासतलीं. देखून देवाचें उतार आमकां सांगता त्या जाल्यार आमकां संतोश मेळटलो. देखून पळया आमी जेजूक आमी विंचून काडूंक ना, बगार जेजून आमकां विंचून काडला. आमी चिंता न्ही आमी जेजूक विंचला म्हणून, आमी म्हणजे आमची एक चिंता बसता ल्हानपण म्हणजे आमी जेजूक विशयान आमकां कळीत आसा म्हणून. पूण आमी जेजूक विंचून काडूंक ना, बगार जेजून आमकां विंचून काडला. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 15 आनी वोळ 16. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. पळया आमी जेजूक विंचून काडूंक ना, जेजून आमकां विंचून काडला. देखून हांगासर आज आमी पावल्या जाल्यार जेजून आमकां विंचून काडिल्ल्या वरवीं हांगासर आमी आसा, ताणें विंचला. देखून पळया आमी बागी हांगासर आमकां कोणाक न्ही फादर जेरीन हाचे पयलें सांगलां कोणाक वत्ताय ना, आयल्यांक 17 मात्र आसा. देखून पळया जेजून आमकां विंचला, देखून तो आमकां 17 दिता. ताणें विंचलां, देखून ताणें विंचलेल्यांक मात्र 17, ताणें विंचलेल्यांक मात्र जागृतकाय तो दिता. देखून पळया ताणें आमकां विंचलां. देखून पळया ताणें आमच्या खातीर येवजण केला. कोण येवजण केला? आवय बापाय न्ही, बगार देवान येवजण केला. आवय बापायची येवजण तात्कालीक, मनशांची येवजण तात्कालीक, देवान आमच्या खातीर येवजण केला. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 20 आनी 9 आनी वोळ 11. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11. वय तुमचे पासूत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. वय तुमचे पासूत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हणून हांव खरेंच जाणा. देखून आमचे पासूत देवाच्या मनांत येवजण्यो आसात गिनांत आसात. देखून पळया ताचे येवजण्या प्रमाणे तो आमकां चलोवन व्हरता.
देखून आमकां आमच्या विशयां हर एकल्या विशयांत केवळ देवाचे उतर दितेल्या विशयांत मात्र न्ही, हांगासर सेवा करतल्या विशयांत मात्र न्ही, हर एका मनशा विशयांत देवाची येवजण्यो आसात, विशिश्ट येवजण्यो आसात, आमच्या हिता खातीर येवजण्यो आसात, आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर. देखून आज पळया ताणें आमकां न्ही बरो फुडार या बरें जिवीत तो आमकां दिवन आसा हांगासर. ताका आमी आयकल्ल्या वरवीं देखून पळया ताच्या मनांत येवजण्यो आसात, बऱ्यो येवजण्यो आमच्या हिता खातीर. मुखार जाली गी. तुमच्या हिता पासून न्हय तुमचे केस्ते पासून केल्ल्यो येवजण्यो. तुमच्या हिता खातीर केल्ल्यो न्हय तुमच्या केस्ते पासून केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. देखून पळय आमकां बरवशान भरलेलो फुडार, कसलोय फुडार न्हय, एडजस्टमेंट फुडार न्हय, बरवशान भरलेलो फुडार आमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो देवाच्या मनांत आसात. पळया आज आमी बरवशान आमी कशें जियोंक जाता, ताचे येवजणेक आमी खाळ जाल्ल्या वरवीं बरवशान आमी जियोंक जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ताणें आमकां खेदाला विसरून काडलां न्ही. आमी चिंता आज विसरून काडलां, आज म्हाका देवाचे उतार मेळ्ळें, या थोड्या वर्सां पयले लाभलें म्हाका, पूण आमकां विसरून काडटना देवान केदाला विसरून काडलां. संवसाराच्या स्थापणे आदींच एफेस घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 ओळ 4 आनी 5. एफेसियन चॅप्टर 1 वर्स 4 and 5. ताचे समोर तुमी भाग्यवंत आनी खातावेन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यात. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशी पयलेंच नेमल्यात. ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आमकां केदाला विसरून काडलां. संवसाराचे स्थापणे आदींच जेजू क्रिस्तांतय ताणें आमकां विसरून काडलां. देखून पळया आमी कितले भागी. आतां आमी ताका वळखलां, विसरून काडलेल्याक आमी वळखलां, कोणायकी वळखोवचें न्हय. हांव ताची वळख आसा, म्हाका हाजी वळख आसा म्हणचें मात्र न्हय. आमी विसरून काडलेल्याक आमी वळखल्या हांव गिना. तुमी वळखोनात गी. देखून पळया आमी विसरून काडलेल्याक आमी वळखत आसतना पळया ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी ताचे समोर आमी खातावीण जावन जियोंक जाता. विसरून काडलेल्याक वळखल्यार मात्र. देखून विसरून काडलेल्याक आमी वळखा जाय न्ही. कोणायकी वळखून कांय जायना. आज संवसारांत जायतो लोक न्ही जायत्यांक देव म्हणून चिंता. आमचो ब्रदर विजय केदालाय म्हणटा संवसारांत न्ही जायत्यांक देव करून घेतला म्हणून, पूण आमकां आसा एकलोच देव म्हणून. देखून पळया आमी विसलेल्याक आमी वळखत आसतना आमी ताचे समोर भाग्यवंत आनी खातावीण जावन जियोंक जाता. आमी मरण पावलेल्यांक भाग्यवंत म्हणटा, पूण आमी मात्र पातकांतच जियेता न्ही. आमी भाग्यवंत न्ही, तो भाग्यवंत, हांव खोटो अशेंच. म्हणजे आमी तें भाग्यवंतपणान जियोंक आमकां आपयलां, ते प्रयत्न करूंक आमकां आपयलां. आमी भाग्यवंत जायजे म्हणून देवाची खुशी. आमी भाग्यवंत जाल्यार पळया हे नोका कशें पळया न्ही. बुलडोसरान वयर उखलिल्ल्या वरी उखलिल्लो न्ही. हे नोका विशयान आयकलां गे तुमी. हे नोका कशें वयर उखल्लो पळया देवान कुडी आत्म्या समेत न्ही. म्हणजे संवसाराची कूड जावन पुरो ते रुपांतर केलें देवान, पूण जाल्यार पळया देवान ताका ताच्या न्ही ताका वयर उखल्लो उबारलो म्हणटा. तो भावार्थान जिवन आसतना काल एक दीस भावार्थान जियेल्लो न्ही. म्हणजे 365 वर्सां म्हणजे जावन पुरो ताच्या विशयांत सांगचें जाल्यार 65 वर्सां तो एक संवसारांत एक नॉर्मल मनशा बरी जियेलो. पूण उपरांत 300 वर्सां ताका मेतुसेला जल्माल्या उपरांत. आतां मेतुसेला म्हणल्यार नांवाचो अर्थ प्रलया बरुत्तादे म्हळ्यार गांव बुडटा म्हणलो अर्थ. तो भुरगो मरण पावत जाल्यार गांव सगळो बुडटा. देखून मेतुसेला मरून वचो म्हणून देवाच्या भिरांतीन आनी भक्तीपणान तो 300 वर्सां जियेलो. त्या वरवीं पळया देवान न्ही ताका वयर उबारून व्हेलो. म्हणजे देवाक तो मानवालो. देखूनच म्हणटा आमी भाग्यवंत जावन आमी जियेचे म्हण देवाची खुशी. ताचे समोर आमी भाग्यवंत जाय, ताचे मुखार आमी कथावीण जाय. म्हणजे आमचे थंय न्ही खत आसा जाल्यार आमी म्हणजे वायट आसा जाल्यार ते पयस करन ताका मानवाचें जिवीत जियेचें म्हणून आमकां संवसाराचें स्थापण आदींच विंचलां. देखून पळय ह्या संवसाराक येतना न्ही आमी काळी कुडीन मात्र पळयता.
आमकां न्ही आमकां केदाले पळयतना मुखले दिसता आमचे पाट आमकां दिसता की न्ही आनी एकल्यान पळोवन सांगात ओ तुज्या पाटीक हे लागला तुज्या पाटीर आनी कितें आसा म्हणून न्ही आमकां आमचे पाट दिसना आमी बुदवंत म्हणटा न्ही आमी बुदवंत म्हज्या लागीं इतली जाणवाय आसा आमचे पाट आमकां दिसना पळया आमी कितले मूर्ख पळया देवस आमकां दाखयता तुजी पाट तुका दिसना देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी ताचे समोर भाग्यवंतांनी खातावीन जावंक आमकां आपयलां देखूनच देवाचे उतार आमकां कितें सांगता पळय आमी उलोवच्या पयलेंच देवाक कळीत आसा की ना कळीत आसा ताका हांगासर आमी कितें चिंता ताका कळीत आसा आमी आयकता की कितें करता सगळें ताका कळीत आसा देखून पळया किर्तन 139 आनी वोळ 4 साम 139 वर्स 4 मुझे जिबेर उतर आसून ना तरी तू सर्वेस्परान ते सारके जनाय म्हज्या जिबेर उतर आजून ना तरी तू सर्वेस्परा ते सारके जनाय पळया आमकां ह्या रितीन वळखोसो कोण तरी आसा आमी उलोवच्या पयलेंच आमी कितें उलोवंक वेता म्हणून पयलेंच वळखोसो कोण तरी आसा संवसारांत बुदवंत मनीस म्हणून कोणी आसा कोणूच ना पळया तितलो देव आमकां वळखता म्हणटाना न्ही आमी खंतीन आसा जाय आसूंक नजो देखून पळया तो आमकां त्या रितीन आमकां वळखता देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता उलोवच्या पयलेंच ताका कळीत आसा आमचे कश्ट कितें आमचे समस्या कितें आमकां कितें गरज आसा सगळें ताका कळीत आसा देखून पळया आमी कितें करीची म्हळ्यार आमी न्ही आमचे आत्मीक दोळे उगड म्हणून न्ही ताचे लागीं सांगा जाय ह्या ताका आमी उलो मारी जाय देखून पळया किर्तन 119 वोळ 18 साम 119 वर्स 18 उगड म्हजे दोळे आनी तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो उगड म्हजे दोळे तुजे धर्मशास्त्राचे विस्मिता हांव देखतलो देखून पळया उगड म्हजे दोळे न्ही आमचे दोळे कुडीचे दोळे ओपन आसात तुमचे हांव दिसता ह्या मायक जाला ह्या सगळे ब्लॅक ब्लॅक काळेंत दिसता सगळे ओडोली आमी आयकले न्ही देवान अंधकारांतल्यान उजवाड जावं म्हणून सांगले न्ही देवाक काळोख लागून सूर्य न्ही सूर्याची गरज आसली देवाक चंद्राची गरज नासली न्ही म्हणजे पळया तशें म्हणटाना न्ही आमी दोळे दांपून आसतना देवाक आमी पळोवंक जाता की ना म्हणजे आतां न्ही मागणें करतना जाता की ना न्ही आराधना वेळार जाता की ना आयकल्यार जाता देखून पळया उगड म्हजे दोळे तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो देखून पळया आमी न्ही आमी हे मागा जाय आमी काली म्हाका काम दी म्हाका भलायकी दी हे पुरा वय जाल्यार ताच्या की वर्ते मागणें जावन आसा उगड म्हजे दोळे तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो धर्मशास्त्रांत जायती विस्मिता आसात जायते येवच्यो देवान केल्यात म्हज्या खातीर आनी कोणाय खातीर न्ही म्हणजे आमचे खातीर म्हजे खातीर म्हणटा आमच्या खातीर तुमी म्हणा जाय म्हज्या खातीर सांगा म्हज्या खातीर देवान येवजण केल्यात पळया म्हज्या खातीर म्हणटाना ते आमी मागोवंक जाता उगड म्हजे दोळे तुज्या धर्मशास्त्र विस्मिता हांव देखतलो देखून धर्मशास्त्रान देवाच्या उतरांत विस्मिता आसात ती आमकां न्ही उगडापी जाताना ती आमचे थंय खरें जातात देवाचें तर खरें जाता की ना खरें जाता हर एका दिसा देवाचें तर खरें जाता तें आयकोनचें उतर आमच्या जिणयेंत देखून पळया जेजून सेत एक पटी सांगलें हें उतर खरें जालें म्हणून त्या जाल्यार न्ही तांणी ताका धरून व्हेलो म्हळ्यार वो न्ही वो आमकां सकयल घालता दुबल्यांक पुरो वयर दवरता म्हणून म्हणजे त्या वेळार न्ही कौलो उक्ते करतना तो पवित्र पुस्तकाचो कौलो उक्ते करतना थंयसर देवाचो प्रेरकात्म म्हजेर आसा दुर्बोल्यांक बरी खबर परगट करूंक म्हणून सांगता आसतना कितें जालें न्ही जारेफातान थंयसर विधव स्त्रियेक विंचलो थंयसर नामान एकलो शिवाय आनी कोणी नितळ जावंक ना म्हणून सत उक्तें करतना पळया थंयसर आसले म्हणजे शास्त्री फारिजी उसांबळ जाले ताका तांणी धरून व्हेलो देखून पळया धर्मशास्त्र विस्मिता आसात कोणाक आसात गे म्हळ्यार न्ही वस्ते रितीन आमकां आयकूंक मेळटा ब्रदर एंड्रू आमकां सांगतात खालत्या मनशांक देवाच्या उतरांक विधेय जातल्यांक खालती जातल्यांक हे सगळें आसा देखून पळया उगड म्हजे दोळे म्हणून तो सांगता देखून खंत कोणाची पयस वेता
कीर्तन 30:4 आणि वोळू 18. Psalm 34 verse 18. धैर्य सांडलेल्यांक सर्विसपर लागीं आसा, कंदीन बुडलेल्यांक तो निवारता. धैर्य सांडलेल्यांक सरस्पर लागीं आसा. धैर्य सांडलाय जाल्यार, तुका धैर्य ना जाल्यार कितें जातलें म्हणल्यार भिरांत आसा जाल्यार, म्हणजे त्या रितीन तूं देवाक लागीं सरताय जाल्यार सरस्पर तुका लागीं आसा, सरस्पर म्हाका लागीं आसा. धैर्य सांडलेल्यांक हळू बहिणीन हांगासर गायन केलें न्ही, म्हणजे देव सांडिना म्हणून न्ही. ती उतरां तुमकां उडास आसा न्ही, म्हणजे भोव बऱ्या रितीन पडल बहिणीन गायन केलें न्ही. म्हणजे देव आमकां सांडिना, धैर्य सांडलेल्यांक तो लागीं आसा. तो लज्जेक पडोंक सोडिना. ताचेर विश्वास दवरलेल्यांक, ताका लागीं सरलेल्यांक तो लज्जेक पडोंक सोडिना. देखून पळया, ताका आमी लागीं सरा जाय. देखून पळया, देवाचें उतार सांगता कीर्तन 30:7 आणि वोळू 20:5. Psalm 37 verse 25. हांव तरणाटो आसलो, आतां म्हातारो जाला, पूण नितीवन मनशाक देवान सांडलोलो वा ताच्या भुरग्यांक भीक मागोंक पडलेले हांव केदींच पळोवंक ना. नितीवंत मनशाक देवान सांडलेले आणि ताच्या भुरग्यांक भीक मागोंक पडलेले हांवें केदींच पळोवंक ना. पळया, हांव तरणाटो आसलो, हांव म्हातारो जाला, म्हणजे तो देवाचेर भावार्थ दवरून जीव न्हू, तरणाटपणांत तावन तो उतार प्रेग पावता पर्यंत ताणें पळयलें ताच्या जिणयेंत. देवाचेर विश्वास दवरलेले कोणूच भीक मागोंक पडोंक ना तांकां. देखून आमी देवाचेर विश्वास दवर न्ही, आमी भीक मागतली न्ही, बगार न्ही, आमी एक आशिर्वाद. म्हळ्यार त्या रितीन पळया, नितीवंत मनशाक देवान सांडलेले म्हळ्यार देवाच्या नितीन जियेतल्यांक, जेजू सांगता जियेतल्यांक देव सांडिना. म्हणजे पूण सत्राय आसा, सांडल्यार मात्र भीक मागा जाय पडटलें. देवातान पयस गेल्यार न्ही, देवाक सांडून वायटांत जियेल्यार, आतां देवाक सांडून जिवचें म्हळ्यार कितें, वायटांत जिवचें, पथकान जिवचें. आमकां देव नाका वायटच जाय म्हूण वायटांत जियेल्यार भीक मागा जाय पडटलें. पूण नितीवंत मनशाक देवान सांडलो केन्नाय हांवें पळोवंक ना. म्हज्या तरणाटपणांत हांव उतर प्राया पर्यंत हांवें पळोवंक ना. पळया, देवाक आमी लागीं सरतना देव आमकां वाटुक्ती करता. देखून आमी पळया, विश्वासान आमी जिये जाय. देखून देवाचें उतार कितें सांगता, हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 आणि वोळ 5. Hebrews chapter 13 verse 5. दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. दुडवाची आशा, पयशांची आशा तुमच्या जिणयेक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. तुमचे लागीं म्हणजे आमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच आमी दादोशी जावंक शिका जाय. देवानच म्हळां हांव तुमकां सांडचो ना. देवानच म्हळां, मनशांनी न्ही, देवानच म्हळां हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. पळया, देव आमकां सांडिना, देव आमकां सोडून घालिना आमच्या जिणयेंत. देखून दुडवाची आशा आमकां नाका. बगार देवान आमकां दिल्यार देवा करगा, देवान दिवना जाल्यार देवा करगा न्ही. ती आशा आमकां नाका. देखून पळया, दुडवाची आशा आमकां प्रेरण न्ही, बगार आमकां देव प्रेरण. दुडू आमकां प्रेरण न्ही, दुडू म्हाका प्रेरण न्ही, म्हाका देव प्रेरण, म्हाका जेजू प्रेरण. दुडू आज आसतलो, फाल्यां आसचो ना. मोदीन सांगलें न्ही, एका वेळार न्हिदेंतले उठोन येवन सांगलें, कितें सांगलें, नोट बरा आनी नात 1000चे की 500चे, 1000चे गी. म्हणजे नोट सगळे नात म्हण सांगले न्ही. देखून पळया, म्हणजे दुडू आमकां बरवसो न्ही, दुडू आमकां प्रेरण न्ही. कित्या खातीर म्हळ्यार न्ही, देव मात्र आमकां प्रेरण. दुडू सगळो आज आसता, फाल्यां आसचो ना, पूण कितलो आसल्यार न्ही मरता पर्यंत आसतलो, पूण आमी निमाणें सोडूंकच आसा. देखून पळया, देव आमकां प्रेरण जावन आसा, देव आमकां धैर्य जावन आसा, तो आमचें बळ जावन आसा. देखूनच पळया, देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडचो ना. देव आमकां केन्नाय सांडिना, केन्नाय सांडिना तो. देखून देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता, पळया, आमी कितें करता गे म्हळ्यार थोडे फावटी न्ही देवाक विरोध उरता. आमी थोडे फावटी आमी म्हणून न्ही, जायतो लोक न्ही भावार्थ आसलेली देवा विरोध उलयनात, पूण भावार्थ नासलेली न्ही आमी इजिप्तांत आशिल्ले जाल्यार इस्रायल लोक न्ही, थंयसर आमकां बरें आशिल्लें, थंयसर पियाव मेळटले आनी कालिंग मेळटलें
आनी कितें लसूण मेळटली मिरसांग मेळटली जायते आसले न्ही देखून पळया लोक तांच्या जिविता विशयान उलयता पूण देव आमकां मुखार व्हरूंक आशेता हे कोणी चिंतिनात देखून पळया देवा विरोध इस्रायल लोक हर एक बडी गुणगुणतलो म्हाका थोडे बडी सवाल येता इतले दिवनी देवान तांकां कित्या खातीर तो गुणगुणलो देवा विरोध न्ही आमच्या जिणे म्हज्या जिणेन तसले जप्पा जावन हांव दर्याच्या मदेंतल्यान वचूंक ना तसलो अणभव म्हाका ना इस्रायल परजांनी दर्याच्या मदेंत सुक्या धरणे वयल्यान गेल्या की ना गेल्या तुमकां आसा की अणभव तसलो दर्याच्या मदेंत हांव गेल्लो दर्यो क्रॉस करून गेल्लो जावं पुरो तुमी न्ही क्रॉस केल्या न्ही देखून पळया तांकां सुक्या धरणे वयल्यान आपण व्हेल्लें मण्णां दिल्लें लोवे दिल्लें खाण दिल्लें जेवण सगळें दिल्लें आमकां मण्णां खावन पुरो जालें म्हणटना न्ही तांकां मांस दिलें की ना सुकणी येवन बसलीं आनी लोवे आनी ते तांणी भोव बऱ्या रितीन केलें देखून पळया तसले म्हणजे त्या रितीन आमी देव आमकां सांडिना देखून पळया कितें जालें तांचे मदें एक विखाळ सोरोप देवान धाडलें विखाळ सोरोप कित्याक खातीर म्हळ्यार देवा विरोध पुरपुरतना मोइजे विरोध पुरपुरतना विखाळ सोरोप आयले आनी तांकां सापले न्ही सोरोप साबून थोडे जाण मेले पूण त्या जाल्यार मोइसेक देवान सांगलें पितूळचो सोरोप कर आनी तो वयर ऊंच बार आनी ह्या सर्पाचेर कोण दिश्ट घालता तो मरचो ना तो वाचतलो म्हणून सांगलें आनी जायत्यांनी दिश्ट घाली आनी वाचलें म्हणून पळया गणनशास्त्र अवस्वर 20 आनी 1 वोळू 8 आनी 9 नंबर्स चॅप्टर 21 वर्स 8 and 9 आनी सर्वेस्परान मैचेक म्हळें एक पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार पितूळचो सोरोप कर आनी एका उंच खांब्यार उबार सोरोप साबलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वांचतली देखून मैचीन एक पितूळचो सोरोप केलो मोइसेन एक पितूळचो सोरोप केलो पळया हांगासर देवान सांगलें पितूळचो सोरोप कर म्हणून कित्या खातीर म्हळ्यार न्ही लोक सकयल मरून आसा सोरोप साबून देखून पितूळच्या सर्पाचेर दिश्ट घाल्यार मरचे नात देखून सोरोप केलो देखून आमी आतां घरा वचून पितूळचो सोरोप करचो गी करया गी मोइसेन सांगला न्ही मोइसेक सरस्परान सांगला देखून पितूळचो सोरोप करून कांय जायना आतां नव्या सल्ल्यांत आमी कितें उंच बारी जाय पळया जुवांस वांजेल अवस्वर 3 वोळू 14 आनी 15 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 14 to 15 सर्गीन तावन देऊन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गीन सोडून गेलो ना सर्गीन तावन आयिल्लो मनशापूत हेर कोणी वचोंक ना जशे मोइचीन आरण्यांत सरपाक उबारलो तशे मनशापुताकी उंच उबारूंक जाय जशे मोइजेन अरण्यान सरपाक उबारलो कशें पळया मोइजेन पितूळच्या सरपाक उंच उबारलो त्याच रितीन मनशापुताक उंच उबारूंक जाय तो वोळ ताका सतमंतल्या हर एकल्याक सस्नीक जिवीत लाभतले तो वोळ ताका सतमंतल्याक जेजूक सतमंतल्यांक सस्नीक जिवीत लाभतले देखून जेजूक आमी उंच बारी जाय न्ही आमी कोणाक उंच बारी जाय जेजूक न्ही पितूळच्या सर्पाक न्ही आनी खंयच्याय वस्तूक आनी खंयच्याय वस्तूक न्ही बागार आमी जेजूक आमी उंच बारी जाय म्हळ्यार न्ही आमी आमच्यान कशें जाता तशें हांगासर हर एकली न्ही तांच्या भावार्था प्रमाणे जेजूक उंच बारतात देखून आमी उंच बारी जाय जेजूक आमी सगळें म्हाका दिलां जेजू म्हणून आमी सांगा जाय जेजू वरवीं हे सगळें फावो जाला म्हणून आमी सांगा जाय म्हणजे आमच्या जिणेंत आमी जेजूक आमी वयर दवरी जाय सकयल आमी दवरचें न्ही जेजूक आमी एक सामान्य म्हण चिंतचें न्ही बगार जेजूक आमी उंच बारी जाय त्या जाल्यार मात्र पळया आमी धरणेर पडलेले आमकां तो उंच बारतलो जुवांस वांजेल अवस्वर 12 वोळू 30 आनी 2 जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32 आनी म्हाका धरणेंतावन उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो म्हाका म्हणजे जेजूक उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक म्हजे थंय ओडटलो सर मनशांक संवसारांत आसल्या सर मनशांक जेजूक आमी उंच बारतना देखून हांगासर आमी जेजूक उंच बारता आमी खंयसर आसल्यार जेजूक आमी उंच बारतना सर मनशांक तो ताचे थंय ओडटलो म्हळ्यार देवा सरशी वेची वाट उक्ती जातली देखून पळया ताका आमी उंच बारी जाय त्या जाल्यार मात्र आमी आमकां खंतीचें अधीन करचें न्ही
जेजूक उसूबारच्या बदलाक आमचे कंत उसूबारचे न्ही. देखून पळया देवाचे उतर कितें सांगता सिराक बूक अवस्वर 30 वळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 3 पर्यंत. सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 to 23. संतोष तू तुकास कतीचे अधीन करी नाका. तू तुकास कंतीचे अधीन करी नाका म्हणजे तुकास तू नेंगी हांगासर देवाचे उतार ऐकून कंतीचे अधीन करी नाका. ती कंत मतींत नियाळ चड करी नाका ती सोडू म्हणून सांगता. कंतीचे अधीन करी नाका. चिंता करून तुकास वळवळ नाका. चिंता करन चिंतून नेंगी चिंतून काहीतरी बरें जाता गे कांयच जायना. देखून चिंतून तुकास वलय नाका म्हळ्यार तुकास एक कंतिश्ट करी नाका. काळजाचो संतोष मनशाचे जिवीत. काळजाचो संतोष मनशाचे जिवीत. देखून आमच्या काळजांत संतोष आसा जाल्यार आमी जियेत हांव नेंगी. काळजांत संतोष आसा जाल्यार नेंगी म्हणजे ते जावन आसा जिवीत. देखून मुखार आनंद त्याचे आवक वाडयता. आनंदान संतोषान आसल्यार आमचे आवक वाडता. देखून पळया सांगतात नेंगी हांसून आसल्यार नेंगी लांब आवक मेळटा म्हणून नेंगी रडोन आसल्यार विग्गी मरतात म्हणून. देखून आमी हांसून आसा जाय नेंगी संतोषान आसा जाय. हांगासर जाल्यार आसा जाय जावं पुरो भायर आसानांत नेंगी पूण हांगासर तरी आमी संतोषान आसा जाय. देखून पळया आनंदान आसतना आमची आवक वाडटा म्हळ्यार देवा मुखार आमी आसतना नेंगी आसचें म्हळ्यार ताचें उतर सत मानून संतोषान आसचें बेश्टें आसचें न्ही. बगार संतोषान ताचें उतर सत मानून म्हणजे देवाच्या हातांत सगळें देव करतलो म्हळ्यार बरवशान देव म्हाका सांबाळटलो तो म्हजे सांगात आसा. देखूनच पळया हांगासर ती बाय हांगासर आयल्या नेंगी तिच्या पतीक थंयसर आस्पत्रेंत आसा जाल्यार पळया ती हांगासर म्हणजे जेजूच्या पांयांतला आसा. देव सगळें करतलो म्हळ्यार बरवशान देव बरें करतलो म्हळ्यार बरवशान. देखूनच पळय उडोली पदजेरी ताणें सांगलां नेंगी देव ताका बरें करतलोच म्हणून. आमेन. देखून पळया देव सगळें करतलो म्हळ्यार बरवशान. देखूनच तो करतलो. देखून पळया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 16 आनी वळ 20. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20. सतस हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कार रडतल्यात पूण संवसार तो वळ कुशळ बरीत आसतलो. तुमी सुस्कान रडतल्यात एक वेळ रडता असो ह्या संवसारांत आसा. देखून त्या वेळार खंत सोसूंक जायनासतना तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तो वळ कुशळ बरीत आसतलो. संवसार तवळ कुशार बरीत आसतलो. संवसाराक कांय फरक पडना नेंगी आमी कितले रडल्यार संवसार नॉर्मल आसा. नॉर्मल सगळें कार्य संवसारा जावन आसा. संवसार कुशल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमची दूख संतोषान बदलतले. तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचे दूख कितें जातलें संतोषान बदलतलें. देखून पळया जेजू खातीर आमी सोंसचे दूख कोणाय खातीर न्ही. आतां संवसारा खातीर दूख सोंसल्यार तें नासच पूण जेजू खातीर आमी दूख सोंसता जाल्यार जेजू खातीर आमी कितें तरी दूख जेजूच्या नांवा खातीर कितें तरी निंदा आमी सोंसता जाल्यार जेजूच्या नांवा खातीर कोणी आमकां खंयच्याय रिती निंदा करता जाल्यार तें संतोषान बदलतलें. देखून पळया जेजूच्या नांवा खातीर आमकां दूख बूख मेळटा गी म्हणून आमी पळोवंक जाय. जेजूच्या नांवा खातीर कोण तरी आमकां निंदा करता गी आमच्या खातीर न्ही. बघा जेजूच्या नांवा खातीर कोणी आमकां निंदा करता जाल्यार कोणी आमकां हळक करता जाल्यार कोणी आमकां तिरस्कार करता जाल्यार जेजूच्या नांवा खातीर करता जाल्यार आमचे तसले दूख संतोषान बदलतलें. देखून पळया जेजू खातीर आमी दूख सोंसी जाय संवसारा खातीर न्ही. देखून पळया जेजू खातीर सोंसचे दूख संतोषान ते बदलतलें. देखूनच जेजून सांगलें नेंगी मातेवाचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वळ 20 आनी 6. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 26. पळया अंतरणाची सुकणी ती वंपिनात लुविनात वा तुप्यांनी पुजयनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तरी पूण सर्गीचो बाप तांकां पोसता. देखून देव पोसता. पळया सुकण्यांक देव पोसता. देखून आमी नेंगी आमी चिंता आमकां चड आनी पाळ्या पळया अशें आमी जायते बडे चिंता पूण देवाचे उतर आमकां कितें सांगता आमचे दीस नेंगी उणे जावन आसात. आवक आमचे उणे जावन आसा नेंगी हांगासर आयचो दीस आखेर जाल्यार एक दीस आमच्या जिणेंत कितें जालो उणे जालो. देखून पळया किर्तन 90 आनी वळ 12 साम 90 वर्स 12.
कीर्तन 90 आनी ओळ 12. आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय, तेदना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय, तेदल आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. देखून पळय, आयचो दीस गेल्यार आयचो दीस परत्यान आमकां मेळटा गी, जाय म्हळ्यार मेळटा गी, जाय म्हळ्यार मेळना. देखून पळया, आयचो दीस गेल्यार गेलो, अवकाश गेलो. तूं न्हीद काडली म्हळ्यार जायना, गेलो दीस. तुजी न्हीद काडनस गेलो, अखेर जालो न्ही. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता, कित्या खातीर म्हळ्यार आमचे आवक मोठवे जावन आसा, आमकां चड वेळ ना. तेदल आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय, तेदल आमी देवाक आमी सोदूंक शकतले. हांव देखून पळया, देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, देखून आमी खंत आमी करनोजो बगर आमी देवाक आमी सोदी सर्गींचे राज न्ही. आमी संवसारांत रावंक देवान आमकां धाडलां की सर्गाक आमी पावजे म्हूण. देखून पळया, देवाचें उतर सांगता निमाणे माते वंजेल अवस्वर 6 आनी ओळ 30 आनी 3. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 33. देखून सोदा तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर वस्तू तो दितलो. देखून आमी ह्या वस्तू फाटल्यान, ह्या संवसारा फाटल्यान चड खंत बेजाराक आमी जिवचें नाका, बगर सर्गीचें राज आमी सोदया. थंयसर आमकां संतोश आसा, म्हणजे आमी जिवंत आसतना भोगूंक जाता, म्हणजे समाधान नीत ते पाळताना आमकां म्हणजे सर्गींचे राज आमचे थंयच आमी जोडूंक जाता. देखून तेंच सर्गींचे राज आमी सोदया. ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमी जेजूची जावन जियेवया. तीच कृपा जेजू आमकां दिवन दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.